आवडीचा मित्रमंडळ कशा आहात तुम्ही? तुमका सगळ्यांक म्हज्या कडसून हाय. आयज सकाळ फुडें गाडी घेतली आनी भायर सरलो कित्याक आयज आसलो शेनवार आनी म्हाका काडपाक जाय आसली पानां. कसली पानां तुमकां खबर आसतली तुमी म्हाजे पयलींचे ब्लॉग पळयले जाल्यार. आनी फायनली म्हाका पानां मेळ्ळी. पानां काडटा काडटा म्हणलें तुमकां व्ह्यूय दाखोवया. व्ह्यू सुद्दां एकदम बेस्ट येयल्लो. व्ह्यू दाखयलो आनी तसोच हांव बेगीन बेगीन येयलो घरा कित्याक म्हाका आनी खंयसर वयपाक जाय आसलें. बेगीन बेगीन सगळी तयारी केली आनी परत हेल्मेट बी घातलें आनी हांव भायर सरलो मम्मीक घेवन 1:15 सुमार. जाणा हांव 1:15 मातसो वताचो टायम पूण कांय ना वतूय मातशें कमी आसलें म्हणून भायर सरलो तसोच. एकदम थंड वातावरण आसलें, चड वत ना गरमी ना कांय ना. थंयसर पावलो आनी काडलें हेल्मेट पळय जाल्यार लागलेली वाट केंसांची. आमी येयल्ली अडवलपाल पालीन देवाक पांयां पडपाक म्हणून. थंयसर हांवेन पावती काडली बेगीन बेगीन आनी मागीर सगळे देवांचें दर्शन घेवपाक स्टार्ट केलें. पयलीं म्हटलें तुमकां व्ह्यू दाखोवया. व्ह्यू बी दाखयलें आनी थंयसर म्हाका एक मस्त पैकी माजर दिसलें. माजर दिसना आनी थंय हांव पावना अशें जावूच शकना. सगळ्यान पयलीं वयता देवाचें दर्शन घेतलें. तुमी बी पांयां पडा आनी म्हणा देवाचो पाव. थंयसर म्हाजी माजरान फाट सोडूंक ना. थंयसर म्हाका आनीक मेळ्ळें तें काय पयलें आनी थंयसरलो फाटलो व्ह्यू म्हटलं तुमकां दाखोवया. तो बी तुमकां दाखयलो आनी महालक्ष्मीच्या देवळानूय पांयां पडले. बाकी सगळे बारीक बारीक देवळां आसलीं तेंचे सगळ्यांचे देवांचें दर्शन घेतलें आनी फायनली आमी भायर सरलीं येवपाक. पूण वाटेर आमकां मेळ्ळें सिग्नल कसले ते म्हणल्यार ट्रेनीचे. सो म्हटलें तुमकां ट्रेनीचो एक व्ह्यू दाखोवया. 3, 2, 1 पया. सॉरी जालें आनी आमी भायर सरलीं घरा येवपाक. चला मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. बाय.